पंचायतीचे वेंचणुकेक ओबीसी आरक्षण जाहीर करतना ट्रिपल टेस्टीची पयली अट मोडल्या, मात हायकोर्टाची वेंचणुकेक स्टे ना. थारिल्ल्या आरक्षणा प्रमाण 10 ऑगस्टाकच. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू विधानसभेत परबी, विरोधकांच्या 3 मतांचेर तर्क वितर्क. काँग्रेस म्हणटा उपसभापतीचे वेंचणुकेंत 3 कोणते एक्सपोज, आप म्हणटा कर्म काँग्रेसवाल्यांचेंच. म्हापशेंचो आमदार जोशुआ डिसोज उपसभापती काँग्रेसीच्या डिलायला लोबोक 24-12 मतांनी हरयली. आप आनी आरजीच्या आमदार मतदानात अलिप्त. फायर सर्व्हिसीस, पंचायत खातें, एक्सायजाचो कारभार, रेवेचो धंदो, सीएजीच्या स्कॅनराचेर कोट्यांची येणावळ बुडी. कामकाज उलगल्या उपरांत सीएजीचो रिपोर्ट विधानसभेत. खासगी उद्देगांनी कितले कामगार, कितले गोंयकार, सरकारा कडेन डाटाच ना, डाटा मेंटेन करूंक जमना. विरोधकांचे फार, मंत्री म्हणटा स्मार्ट कार्डां दिता, मुख्यमंत्री म्हणटा लक्ष घालता. कोमुनिदादीचे जमनीचेर अतिक्रमणाचेर एक्शन जायना. सरकारा खातीर कोमुनिदादीच्यो जमनी जाल्या बेवारशी. वेंझीन सरकाराक धुलो, मुख्यमंत्री म्हणटा कागाळी करात, एक्शन जातली. ऑनलायन रमी गेमीचें भुरग्यांकूय व्यसन. भुरगे लाखांनी कड्डिटात, कोणा बरोबर खेळटात, पयसो खंय वता कसलोच दरबान ना. संकल्पाचो अलर्ट, मुख्यमंत्री म्हणटा लक्ष घालता. विधवा प्रथेचो विधानसभेत इशू, कायद्यान आळाबंद जाय. युरीच्या इशूक दिगंबर विजय मायकलाचो तेंको. मुख्यमंत्री म्हणटा ती प्रथा, समाज जागृती जाय, चर्चा करूं येता.